नमस्कार युवकार, तुमकां आम्ही सध्या असा पणजे हांगासर आनी 4-5 दीस पयली तुमकां आमी दाखयल्ले सांतिनीज हांगासर एक क्रेन अडकल्ली स्मार्ट सिटीच्या खड्ड्यात वचून. आतां आमी पळयत जाल्यार आझाद मैदान सायडीकूच हांगासर एक टॅम्पो असो उदकाचो तो हांगासर अडकला. कारण हांगासर एखादें काम ताच्या उपरांत हांगासर घालिताना हांगासर रेंव हाडून आनी रेंवेन तो ट्रक ताका दिश्टी पडना. कारण ताका दिसलें की रस्तो घड आसा म्हणून गाडी घातला असो तो सांगता आनी ताचो टॅम्प आतां फूल टायर फाटलो टॅम्पोचो भितर पडलो. अशा तरेची ही कॉन्ट्रॅक्टाची हलगर्जीपणां आमकां दिश्टी पडटा. लागून लोकांक अशें जाता कारण टॅम्पो दुसरी पडल्या ताका खाचें पडलो आनी ताच्या उपरांत सध्या आपोवपाक फोन केलो सांगता. सो अशा तरेची सध्या स्मार्ट सिटी कडल्यान लोकांक खूब पणजेच्यान रुपेश.